देवाचें उतर ह्या नियाळ माळांत सगल्यांक तुमकां माया मोगाचो येवकार. मोगाळ इश्टानो, आमच्या जिवितांत सूख आनी दूख दोनूय आसात. मरियेच्या जिवितांत लेगून आसले. आयज आमी मरियेच्या दुखांची परब समरमता. देवाची आवय जावन लेगीत तिणें कश्ट सोंसले. तिच्या जिवितांत दूख त्रास आसले, पूण मोरयेन देवाचेर आपले भावार्थ सांडलो ना. देवाचे कुशे प्रमाणे ती जियेली. देवाचो आत्मो तिका वाट दाखयतलो. आमच्या जिवितांत लेगून दूख आसात. मरी आमकां सगल्यांक एक बरी देख दिता. तिची देख घेवन आमच्या जिवितांतले आते विटे आपणावन देवाक मानवता तसलें जिवीत आमी जियेवया. प्रार्थुया. मोगाळ बापा, तुजें उतर मांडून घेवंक म्हाका तुजी कृपा दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाची खुशी करूंक म्हाका तुजो आदार दी. पवित्र आत्म्या, जा तूं आमचो आळाशिरो आनी वाट. आमेन. म्हजे बराबर तुमी देवाचें उतर नियाळ्ळें देखून देव बरें करूं. आमी परतून मेळसर खुशाल राव, भरवशान राव.